A damaged drainage system at Dulher, right in front of the Yama showroom, has raised serious safety concerns after concrete slabs over the gutter were found broken, causing wastewater to spill onto the road. The overflow has created unhygienic conditions and posing risks to pedestrians and motorists alike. Residents have demanded immediate intervention from authorities to repair the slab and restore proper drainage before the situation worsens. आम्ही जो धुले जो ग्राउंड आसा न्ही टुवर्ड शिवोले रस्तो जो वयता शिवोलेचो ग्राउंड आसा फुडें आर के प्लाझा आनी यामाचो शोरूम जो आसा न्ही आर के प्लाझा बिल्डिंगेचें नांव ही पेवरीन आसले आनी यामाचो शोरूम जो आसा न्हू ते सायडीक जे हो जो मेन रस्तो जो आहा मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड त्या रस्त्याच्या सायडीक आमी आसा तुमी हांगा पळोवं शकता एक गटर जे ओवरफ्लो जाता हे हांगा गटर जे आसा न्ही तेजी लादयो ज्यो आसा जी स्लॅब आहा ती कोसळलेली आसा हांगा लोक बरे बरे चलोन वयता हांगा पळोवंक गेल्यार फुटपाथ ना फुटपाथ म्हणटा ती भुरग्यांक चलपाक हांगा अजिबात ना हांगा लोक जर येता जाल्यार हांगा बसून चलत चल्ले सो हांव जे हांगालो स्थानीक नगरसेवक जो आसा हांगा स्थानीक नगरसेवक कोण आसा हांगालो स्थानीक नगरसेवक शशांक नार्वेकर आसा आता तो काउन्सिलर आसा तो आणि आता तो विद्यमान गोवा नॉर्थ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हा काँग्रेसीचो तो आता हे बारीकशें काम हे एक्चुली व्हडलें काय ना हांगासून एक्चुली भुरग्यांक लोकांक चलपाक हांगा फुटपाथ जाय आसली हांगा फुटपाथ ना हे गटरासून चलपाचें हेचे गटरा वयल्यान चलून वचपाचें हें कळना ह्या आयज म्हापसा नगरपालिकेन आमी आज सावळा गोंधळ पळयता म्हापसा नगरपालिकेचो चीफ ऑफिसर जो आसा हो फक्त तो टेबलाचेर बसून हे टेबल गरम करता खुर्चीचेर बसून खुर्च्यो गरम करता आनी टेबलाचेर येदी व्हडल्यो फायली घेवन बसलेलो कसलोच कामाचो हो चीफ ऑफिसर ना हो थंय येवन बसचे आतां पळयात गोंयकारांक कळपाक जाय की आतां थोड्या दिसांनी कोड ऑफ कंडक्ट लावपाचो हांगा एडमिनिस्ट्रेटर आसतलो जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर हाडून बसयतलो न्ही तेन्ना हांगा नगरपालिकेची कामां जाता आमी निवडून दिल्लेले नगरसेवक हेच्या टर्मान जर हे काम करिना फॉर एग्जाम्पल हे हांव शशांकाचें सांगूंक सोदतां शशांक हांगा निवडून दिलेलो मनीस हेजे वॉर्डन पडटा आनी तो हे सादे तो हांगा वयर रावता तेजे घरा कडेन हो काम करूं शकना तरी आयज गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की हेच्या वॉर्डान हे नगरसेवक एकटोच असो म्हणिना अशे खूब नगरसेवक आसा ते आयज काम करिना जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर जेन्ना बसयतले तेन्ना आमच्या गोवोरमेंटाचे एडमिनिस्ट्रेटर बरें काम करून घेता ताका लागून नगरपालिकेचे इलेक्शन जे आमी घेतात ते कित्याक लावून घेवपाक जाय तेजे भितर गोवोरमेंट जे आसा गोवोरमेंटाचे मनीस हे बरें काम करून घेवं शकता आयज जो कोट्यांनी रुपया सरकार जो म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाचेर खर्च करतलो आनी नगरसेवक जर निवडून दिलेले हे असली कामां करूं शकना आनी पळोवंक गेलेल्या बेशिस्त नगरपालिका ही हांगा शोरुमांक जर तुमी जर परमिशन जर दिला जाल्यार हांगा त्या प्रमाणे आसपाक जाय न्ही